आज आमी आसात ते नॅशनल हायवे 66 आनीक नावेली आसात आनीक नावेलीचें हें बेले जंक्शन आनी ह्या जंक्शनाचेर खुबशे एक्सिडेंट जावन खुबशे लोक जे आसात हांगा मेले आनी हांगा ह्या हेचेर लास्ट सिग्नल बसोवपाचो हें जालां आनी सिग्नल बसयली पूण दुर्दैव्यान ही सिग्नलां सारकी चलनात। आमी सदां म्हणटात की ट्रेन जी आसा जी बेळगांव वतना दुधसागराचेर डबल इंजीन लायतात, तशें करून हांगा ह्या सिग्नलाक डबल सिग्नल लायले कडेन आसा आनी हेजें काम जें आसा राती हांगा केले कडेन आसा। एक सिग्नल तुगे हांगा सारकी चलना, तेजेर हाडून आनी दुसरी सिग्नल बसयतात। म्हणटकीर तुमी पळयात आमचे इंजिनियर जे आसात PWDचे हे कितले बरे आसा म्हूण ते तुमकां कळटलें आनी तें तुमकां आमी दाखयतात। एक सिग्नल चल म्हणा तेच कुशी हाडल्यार दुसरी सिग्नल बसयल्या। हांगा पयशे सेव करपा अशें हांगा डबल पयशे यूज करतात, जशें डबल इंजीन म्हणटा तशें डबल पयशे डबल सिग्नलाक। म्हणटकीर हांगा कोणाक पडले कांय ना, जनतेचो पयसो कसोय पिड्ड्यार केल्या जाता। हांगा खंय तरी हेचेर एक्शन घेवपाक जाय आसलें, बाबा पयलीं सिग्नल आसा ती कित्याक बंद पडली? तुमचे कडेन जर टॅक्निशियन ना जाल जाल्यार तुमी ही सिग्नल बसयता कित्याक आनी हेची गॅरंटी कोण दिता की फाल्यां ही बंद पडली जाल्यार हेजे पयशे रिकवर करता म्हणूनच आमी ऑथॉरिटी कडेन मागतात तुमी जर टॅक्निशियन आसा जाल्यार ही यूज करात नाल्यार करनाकात। नावेली मुखार वसात थंय सिग्नलां ती आमी पिकोवन पडटा ते भशेन पडपा लागली कडे हीय पडटली म्हणून मागतात की हेजेर बेगीच्याक जो स्थानीक कोण आसा तेणी लक्ष घालचें आनी ही सिग्नलाचे हेजे चवकशी जावची म्हणून मागतात।